पयतोत्मो थिसर आसलो. फेकोणी दितालो, सुटका दितालो, बेसांव दितालो. पूण पयतोत्म्यान कितकी जाणां बोल्लीं निमाणी? कितकी जाणां? 120. 20,000 लोकांक तो देव शर्माव दिता, बरी खबर दिता, पेखोण दिता, सुटका दिता, बरेंपण तांचें चित्ता. पयतोत्म्यान फकत 120 लोक बगता. 19,900 खंय गेले? कित्याक पयतोत्म्यान बरोंक ना? कित्याक ते खुशाल जाले फकत विस्मिता जाता, मिलाग्री जाता. एक भाशेन विस्मीत जाता, सुटका जाता, ती आसा. पयतालीं ग्लॅमर, म्हाज्यानी तशें करूंक जातलें. पूण तितलो हो 100 लोक साल्वार जाता. तो 100 म्हणोंक जायना, कित्याक ते 100 जे आसले ते देवाच बरोबर आसले आसतले तेजे बरोबर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. पयतोत्म्यान बगता फकत 120 लोक. उरलेले खंय गेले ते 20,000? तेच देव सांगता, जो कोण म्हाजो मोग करता न्हू, तो म्हाजें उतर सांबाळटलो. सिंपल. तांकां देवाचो मोग नासलो. तांकां फकत मोग आसलो कितें जाता पळय तें. म्हाका एक प्रोफेसी दितलो, सुटका जातली म्हाजी. ब्रदर म्हाका एक देवाचें उतर दितलो आनी हांव तें घरा घेवन वयतलो. म्हाजें काजार जातलें, म्हाजें बिजनस बरें जातलें, म्हाज्या घरान इतके दुडू बरें पडटलें, हांव व्हडली गाडी घेतलो. तशे लोक ते 20,000 येयल्ले थंयसर. आमच्याय जिवितान तशेंच. तूं बारीक करून पळय, तशेंच कितके लोक हें देवाचें उतर आयकोन ओतम्यान चलतात. That's why the Bible says, जेजू सांगता, संवसाराक तेजे बद्दल खबर ना. आमी जाणा जायत बापूत पयतोत्मो, पूण हो पयतोत्मो कित्याक गरजेचो तो आमकां खबर ना. हो पयतोत्मो कितें करता आमच्या जिवितान तो आमकां खबर ना. उलोवंक ना. तेच देव सांगता हांगर. संवसाराक तेजी खबर ना. 20,000 लोकूय हे संवसारान आसले, 100 लोकूच खंय आसले? देवा बरोबर. तांकां पयतोत्म्याची खबर, आनी पयतोत्म्यान ते बगतात, आनी पयतोत्मो सदां काल तांचे बरोबर तो आसता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमी तशीं जावया नाका. त्या उतरा उद्देशीत सुटका उडासर. आनी पळय जेजू सांगता, जॉन द बॅप्टिस्ट असलो म्हणटा आनी प्रवादी ह्या संवसारान केन्नाच ना आनी केन्नाच जावचो ना म्हणटा. जॉन द बॅप्टिस्टान व्हडल्यो विस्मिता मिलाग्री गेल्ल्यो, तरी पूण तो लोकांचें जिवीत बदलतालो. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हणना मिलाग्री विस्मिता जावंक जाय म्हणना हांव. इट शूड हॅपन इन आवर लायफ्स. एंड इफ इट इज हॅपनिंग, ती तर जातात. आमकां तर जाय आमच्या जिवितान जाल्ली. चाकल्यान तर आमी देवाचो मोग करूंक जाय. वेंग मारून आमी देवाक रावंक जाय. पूण आमी रावनात. हांवें खूब म्हाज्याय जिवितान पळयलां. पीपल कम, वेन दे रिसीव देअर ब्लेसिंग्स, दे आर नो मोर. शेणटात. खंयची ना खंयची अडचण तेंच्या जिवितान येतात आनी ती शेणटात. तांकां समजोन येयना कितें जालां पळय तें, पूण शेणटात. हांव म्हाजीच उतरां उलयना. जें उतर देव सांगता तितकेंच हांव सांगता. हांव उतराचे भायर खंयच वचोंक ना. 20,000 लोकांचे तो देव पोट भरता. 20,000 लोकांची तो देव उलयता. 20,000 लोकांचो तो देव मोग करता. असलो प्रवादी हांवें केन्नाच पळोवंक ना. आतां पासून संवसारान असलो प्रवादी आसचोच ना. इतको मोग तो लोकांचो करता पळय तो. कितके देवाचे मनीस आसात जे लोक देवाचे उतर आयकोंक येतात, वेल घालतात तेजे खातीर. कितके प्रवादी आसात. कितके प्रवादी आसात ते बसोन तेजें कितें आसा तें सॉल्व करूंक सोदतात. Very rarely you will find, if there are 100 prophets and apostles on this earth now, out of that there will be only one man, one person like Jesus. Anointing astole हांव ना म्हणचो ना. सावलाय कोडे आसलो अभिषेक. But there's a difference.
सावलाशी आनी दाविदाशी. देर इज अ डिफरन्स. एलायशाशी आसलो, इलायजाशी आसलो, पण एलायशा शिराप सोडटा. देर इज अ डिफरन्स. इलायजाक त्यो उज्जाचें रोथ धाडटा आनी ताका घेवन वयर वयता. इलायशाक कितें जाता जाणा जाणा हातूंनार मोत्ता दुयेंसान. There is a difference. Anointing will be there. But how many of us really want to walk in that spirit of God? There's a difference in our lives. Glamour. We need to, because God wants to do something. God wants to heal. That's what Dev Sangta. Go out and cast out demons, heal people, deliver them, and bless them. But still, God wants us to be compassionate, loving, and caring. God wants us to show that love. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. एक भशेन सोयताना अशें बांदून घाल्लें न्हू आमकां की आमकां दिसता आमी कोत्ता तें सामकें म्हणून. रियली वी माय थिंक वी आर इन anointing, वी आर इन द spirit, but the devil has bound us so much that we cannot find the difference, because we are not in the presence of God and we are not trying to discern the matters, what is right and what is wrong. तुमकांच सांगो ना, देवाच्या मनशाच्या जिवितान तशेंच जाता. They have no time to discern their matters. I'm just praying, one day God says to me, you take a whole day, but you finish this teaching, I'll be very happy. कित्याक ह्या टिचिंगाक आनीक बारीक बारीक फाटे आसत जायते इम्पॉर्टंट. I'm just hoping. खरेंच आयज चिंत्तालो, I hope God says to me, son, take it one day. People, you don't worry, I'll gather. I'll be happy if God says that to me. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. John chapter 3 verse 1 to 7. निकोडेमची स्टोरी. निकोडेमस जाणा हांव कोता न्हू आमचे भशेन फारिझेव. मान सन्मान आसलो ताका. आमची कशी चर्च न्हू तिसो तेच्या हितून ताकाय मान सन्मान. जुदेव व्हडलो तो, सगळे शिकलोलो. तसोच रातचो येता तो देवा कडेन, चोरयान येता, भियोन येता, लिपोन येता आनी म्हणटा, टिचर रबी म्हणटा, हांव जाणा म्हणटा तूं देवा कडल्यान येयलेलो आसा, देव तर तुजे बरोबर ना, देवा कडल्यान तर तूं येवंक ना, यो विजमिता यो मिलाग्री तुजेशी जावच्यो ना म्हणटा, असलें तुज्यान करूंक जावचें ना म्हणटा. आनी देवाक खबर कळटा तो कित्याक येयला पळय तो. कित्याक तेकाय तो अभिशेक जालो, तेकाय तेंच देणें जाल्लें म्हणून तो रातचो येयला. आनी देव ताका सांगता, प्रेज द लॉर्ड. And Jesus says, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. पळयलें, नव्यान तो जल्म घेवंक नाय, तुका देवाचें राज पोवंक जावचें ना. वाशी भयणी, मेवली ती लायन 3 आसतली, वर्स 3. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 3. नव्यान जल्म जेजू सांगता. जेजून ताका प्रतिपाल केलो. खरेंच खरें हांव तुका सांगता, नव्यान जल्मल्या बगर कोणाच्यान देवाचें राज पोवंक जायना. आनी निकोडेमस म्हणटा, रबी म्हणटा तूं कितें म्हणटाय, पोत्तू न्हय नावयच्या पोटान वचोंक जाय. हांव म्हणत, जेजू तुका जाय की हांव फोंडान गेलोलो. तो तर म्हणटा, जेजू रबी म्हणटा तुका जाय कितें हांव आवयच्या कुशव्यान गेलोलो. हांव म्हणत, जेजू तुका जाय हांव फोंडान गेलोलो आनी नव्यान जल्म गेल्लोलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी जेजू ताका फुडें सांगता, रीड दॅट लायन. जेजू कितें सांगता तें मागीर पळय, जेजून ताका जबाब दिलो, खरेंच खरें हांव तुका सांगता, प्रेज द लॉर्ड. पोतून वाच भयणी तीच लायन. आयक, म्हाका आयकोंक जाय तुमी. तीच लास्ट लायनूच वाच.
खरेंच खरें हांव तुका सांगता. आयक कितें म्हणटा, उदकान आनी ओतम्या थंय जल्मल्या शिवाय कोणूच देवाच्या राजान भितर सच्चो ना. प्रेज द लॉर्ड. नव्यान जल्म. आनी कसो नव्यान जल्म? उदकांत आनी आत्म्यांत. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. उदकांत आनी आत्म्यान जल्म घेवंक जाय. नव्यान जल्म म्हणटा म्हणजे तूं तें पोरणे काडून उडयताय आनी तूं नवो मनीस जाताय. ओके, डोंट स्क्रॅच युअर हेड्स नाव. ओके, तकली फोड नाका, एक्सप्लेनेशन दिता फुडें. चड बेगी चिंतून. मॅथ्यू सांगता पळय, मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 11 मातशें काड. जॉन द बॅप्टिस्ट सांगता. आनी जो कितें करतालो, कसलो स्नान दितालो? कसलो स्नान दितालो? उदकाचो न्हू. तुमी मातशी भियेलेली कशी आसा. हांव नाका कित्याक म्हणान, हांव चड स्ट्रिक्ट. पूण जितकी म्हाका फोन करता ती म्हणटली, ब्रदर तुजें स्मायल बरें म्हणटा, बरें दिसता पळोवपाक. तुमी आयज सामकी म्हाका भियेल्यात. कोणें तरी गोड धरलें आसतली तुमकां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जॉन द बॅप्टिस्ट सांगता, आय इंडीड बॅप्टायज यू विथ वॉटर अनटू रिपेंटन्स. वाच कोंकणीन वाच 3 वर्स 11. मॅथ्यू 3 वर्स 11. पोतून वाच. हांव तुमकां उदकाचो स्नान दिता की तुमी जिवीत बदलतात म्हणून. सामकें पोतून वाच. तीच लायन वाच. पळयलें, जिवीत बदलतात. आनी हांगा इंग्लीश म्हणटा अनटू रिपेंटन्स. कोण आपल्याचें जिवीत बदलूंक सोदता, वायट जिवीत तो चलतालो, पातकाचें जिवीत चलतालो, देवाच्या विरुद्ध आपलें जिवीत कोण चलयतालो, आनी ताका तर तो समजुणेंत येयला, बावाडटा. म्हणजे देवान खुसार कितें केलां तो ताका विश्वास आसा, बावाट आसा. आनी तो म्हणटा आयज सावन म्हाजें जिवीत बदलता म्हणटा. ताका म्हणटा उदकाचो स्नान फावो म्हणटा. दुसरी वर्जन वाचता. एज फॉर मी, जॉन द बॅप्टिस्ट सांगता, आय बॅप्टायज यू विथ वॉटर बिकॉज ऑफ युअर रिपेंटन्स. पळयलें, हांव तुका उदकाचो स्नान दिता म्हणटा कित्याक तूं तुजें जिवीत बदलूंक सोदताय. प्रेज द लॉर्ड. कोणाक उदकाचो स्नान फावो? कोण आपल्याचें जिवीत बदलूंक सोदता पळय ताका. बदलता. सगळें वायट आसा तें सोडून दिवंक, पोन्नें आसा सोडून दिवंक सोदता ताका उदकाचो स्नान. 120 लोकांक हांव नाका उदकाचो स्नान मेवल्लो, कित्याक जायत थोड्यांक मेवल्लो आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. पूण हांव जाणा 120 लोकांक पयतोत्म्याचो स्नान मेवल्लो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. पळयलें, उदकाचो स्नान सांगून दिता की तूं आनी हांव जिवीत बदलता, वायट जिवीत सोडून दिता. देवा विरुद्ध आमी गेल्यान तें आमी सोडून दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मागीर फुडें सांगता, दॅट इज बिकॉज यू आर विलींग टू चेंज युअर इनर सेल्स. पळयलें, कित्याक तूं जिवीत तुजें बदलूंक सोदताय. युअर ओल्ड वे ऑफ थिंकींग, तुजें पोन्नें चिंतप. रिग्रेट युअर सीन अँड लीव अ चेंज लायफ. पळयलें, बोगसणें माग म्हणटा, रुदोन कोर म्हणटा, आनी बोगसणें मागून म्हणटा तुजें जिवीत तूं बदल म्हणटा. मागीर फुडें सांगता, but he, the Messiah who's coming after me, is mighty, powerful and noble. Then I, whose sandals I am not worthy to remove, even as his slave. He will baptize you. इट लायन वाचता. ही विल बॅप्टायज यू. तुका स्नान दितलो म्हणटा तो. हू ट्रुली रिपेंट. जी कोण आपल्याचें जिवीत बदलतात, बोगसणें मागतात, तांकां तो स्नान. कसलो स्नान? विथ होली स्पिरीट. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. पळयलें, जी कोण जिवीत बदलूंक सोदताली तितक्यांकूय जुवांव स्नान दितालो. आनी जेजूचे शिश्य तेच कोत्ताले, उदकाचो स्नान दिता. कोण आपलें जिवीत बदलना पळय तें. पूण
खेरेचपणी कोण आपल्याचे जिवीत बदलता, आपल्याचे पातक रोडटा चुकला म्हणून देव सांगता, देव म्हणटा पवित्र आत्म्यान ताका स्नान दितलो म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच Acts 2:38 अशें सांगता. Then Peter said to them, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins. पहिले बोगसणे and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Praise the Lord. 1 John 3:9. Okay. अशें सांगता, whoever has been born of God does not sin. जो कोण देवा थंय जल्मला तो पातक करना म्हणटा. मागीर फुडें सांगता, for his seed remains in him and he cannot see. पळय, ताजें बी म्हणटा ताज्या भितर आसा म्हणटा, रिगला म्हणटा, रोयला म्हणटा बी, आनी त्या खातीर तो पातक करिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी हांगा सांगता, whoever has been born of God, जो देवा थंय जल्मला तो पातक करना. ओके. आनी देव निकोडेमसाक सांगता, तुवें नव्यान जोल घेवंक जाय. आनी कसो जोल? आत्म्यान, एक भशेन उदकाचो स्नान, एक भशेन आत्म्यान तुवें जोल घेवंक जाय. सो तेंच सांगता, जो कोण आत्म्यान जल्मला, नव्यान जल्मला तो पातक करना, करूंक पावचो ना. कित्याक? ताचे बी, his seed, the seed of the Father, that's the Holy Spirit, ताचे बी भितर रोयलेलें आसा आनी तें तुका आनी म्हाका पातक करूंक दिवचें ना म्हणटा. बिकॉज ही हॅज बीन बॉर्न ऑफ गॉड. कित्याक तो देवा थंय जल्मला आनी तें बी जावन आसा पवित्र आत्मो. देवा थंय जल्मप म्हणल्यार पवित्र आत्म्यान जोल घेवप. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी गॅलेशियन्स 5:22-23 अशें सांगता, बी एक खबर करता पवित्र आत्म्याची. आनी जेन्ना बी आमी रोयतात, ओके, तुवें तर एक पपायची बी रोयली, कितें जातल्यो? फळां कसलीं येतलीं? पपाय येतली न्हू, आमे जातले ताका, केळीं जातलीं ना. पूण हांगूर कितें जाता, जेन्ना देवाचे बी आमचे भितर आसा, देवा थंय जेन्ना आमी रोयलेलीं आसात, देवा थंय जेन्ना आमी जल्मल्लीं आसा, देव सांगता, बट द फ्रूट ऑफ द स्पिरीट. पळयलें, बी आत्म्याचे, बी जेन्ना आत्म्याचे आमचे भितर आसा, आतां ह्या बियाची फळांची खबर करता. कसलीं फळां? लव, पीस, जॉय, लॉंग सफरिंग, कायंडनेस, गुडनेस, फेथफुलनेस, जेंटलनेस, सेल्फ कंट्रोल. जेन्ना ही फळां आमच्या जिवितान आसात, आमी पातक करूंक पावची ना. पूण आमी तो त्या आत्म्याक नाकात्ता जो भितर आसा ताका, जो जियेता, बी घालना पळय ताका, आमी ऑटोमॅटिकली पातकांत पडटलीं. प्रेज द लॉर्ड. एक्चुअली कोंकणी बायबल बरें सांगता जाणा ती. गॅलेशियन्स 5:23. जस्ट रीड अबाउट दॅट फ्रुट्स ओनली. 23 मे बी ओ 22. कित्याक जाणें, कालूच कोंकणीन आयकतालो हांव सामको शॉक जालो आयकून कितें सांगता पळय ते. इंग्लीश वर्जन सांगता, फ्रूट ऑफ द स्पिरीट इज लव, जॉय, पीस, लॉंग सफरिंग. कोंकणी बायबल बरें घालता. वाच. पळय, पयत आत्मो बी आनी पयत आत्मो असली फळां उत्पन्न करता. सांग. ओके, कितें म्हणटा? मनशा मदें प्रिती मोग वाडयता. इंग्लीश बायबल फकत सांगता NKJV लव, पूण हांगा सामकें एक्सप्लेन करता. वाच, फुडें वाच. पयलें सांगलें मोग. मनशा मदें प्रिती मोग वाडयता. This is lacking. Wait. This is lacking in our lives. In our ministry life, in our personal life, wherever it is lacking in our life. आनी आमी कितें जाणां, मेवता दिसर आमचो मोग चड. सामकें न्हू? हॅलो, you're there, no? Where we receive something, our love will be more. But God is saying, when you give, don't expect anything back. तुका तर मेवता दिसता तूं दिताय, दाखोवन दिता तूं संवसारान आसाय म्हणून.
प्रेज द लॉर्ड. हे फॉल मोग वाडयता. मागीर नेक्स्ट वन. काळजांनी खुशालकाय उपजोयता. जॉय. मागीर शांती वसयता. मागीर पळय धमकायता कोण, त्रास कोत्ता कोण, त्रास केल्या कोणे, अडचण जाल्या, शांत रावंक शिकयता. म्हाकाय आहा तो मातसो, पण कितें जाता केन्नाय चड जालें न्हू, म्हाकाय कंट्रोल जायना. ओके, सो कितें आहा, केन्ना तुवें राग येवंक जाय, कळ्ळें न्हू, की राग येयलो की ताका कळोंक जाय त्या मनशाक, बाबा कितें तरी तुजें चुकलां. आतां हांवच तर चुकलां आनी तो दुसऱ्याक तापयता, दॅट इज नॉट करेक्ट. ओके, दॅट इज नॉट करेक्ट. यू डोंट हॅव द फ्रूट ऑफ द होली स्पिरीट स्ट्रेट. पूण तूं तो जाणाय, तूं सामकें, यू डिसर्न द मॅटर, यू नो ही इज डुईंग समथींग रॉंग, एंड इफ यू आर करेक्टिंग हिम, आय विल से इट्स फायन, यू कॅन. बट तूंय चुकताय आनी दुसऱ्याक तर करेक्ट करूंक वयताय, देर इज नो फ्रूट, देर इज इवल फ्रूट दे. तुजे भितर आसा तें तूं तेजे भितर घालताय, आनी तेजे भितर आसा तें तुजे भितर येतलें. इट्स लायक दॅट. डायरेक्टली फ्रूट एक्सचेंज जातले, पयस एक्सचेंज जावचा ना. कळ्ळें न्हू. प्रेज द लॉर्ड. मागीर फुडें बरें करूंक आनी मोयपास. कायंडनेस एंड गुडनेस. मागीर विश्वास, भावाटाचो मनीस कोत्ता म्हणटा ताका. मागीर कहली उजबो दुलोप, दुलोप, जेंटल, खालती, काळजाची कोत्ता. मागीर सेल्फ कंट्रोल, आप आपल्यो वंदान्यो दामोंक गोठाय दिता. कोंकणी बायबल बरें घालता. यू नो वॉट वी शूड डू, यू नो, we should write this, you know, print it, laminate it, and keep it in a house, in a sitting room. If you have an altar, print it, you know, make it big. बारीक करू नका, बरें व्हडलें कर आनी लाय तर, हुकाक लाय तर. एवरी टायम यू लूज समथींग, कोणी येयलो वाजलो की पासून तो म्हणटलो आमकां खबर पासून नासली असली देणी आसा म्हणून. आनी कोंकणीनूच घाल, कित्याक जाणाय कोंकणी बरें एक्सप्लेनेशन दिता ते. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. The Spirit is a seed, and this seed is bearing of fruit: love, joy, peace, happiness, long suffering, goodness, kindness, gentleness, self-control. We sogli follow. Praise the Lord. मागीर फुडें अशें सांगता रोमन्स. ओके, रोमन्स 8:14. As many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया. पळय, जितकी म्हणटा ही आत्म्यान चलता ती देवाची धुवो आनी पुतो म्हणटा. जॉन 1:12-13 तशेंच सांगता. बट एज मेनी एज रिसिव्ड हिम, टू देम ही गेव द रायट टू बिकम द चिल्ड्रन ऑफ गॉड. पळय, जितली देवाचेर बावाट उरता, सोत मानता म्हणटा, विश्वास जाता, तांकां हें देणें फावो केलां पयत आत्म्याचें, आनी तांकां देवाची भुरगीं म्हणून उलो मागतलीं. आनी जेरमाया तेच सांगता, आय वील बी देअर गॉड अँड दे वील बी माय पीपल. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पयत आत्म्याची गरज आमकां. हें सांगता तितून फकत पयत आत्म्याक कित्याक गरज, एकूच सांगलां हांवें, पातका विरुद्ध झूज मारूंक. दिस इज वन पावर दिस होली स्पिरीट गिव. देर इज अनदर पावर which we can help people to rise back to life. हांव एकूच घडणेची खबर करता गो, जेन्ना आमी पयत आत्म्यान बदतलीं न्हू, पयत आत्म्यान आमी जियेतलीं, आमकां पातका विरुद्ध झूज मारूंक जातलें. पण आमी तर संवसारांत आसान, हाडा मासान तर आमी तर जियेतात, आमी शेणटलीं. वी वील बी लॉस्ट इन आवर लायफ्स. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितें देवाक सांगूंक जाय आसलें तें हांव सोत म्हणटा, गेलें म्हणून. पयत आत्मा गरजेचो. देवाक जाय आसलें की आमी पयत आत्म्यान भरलेलीं. खुस्साचेर रगत वारयलें म्हणून खबर जावंक ना तें.
पण त्या रोगता उद्देशी आमकां विकत घेवन देव आमकां पयत आत्म्यान बरोवंक सोदता. ते खातीर एग्जाम्पल दिलें हांवें. 20,000 लोक खालीच गेलो, कांयच ना, संवसारानूच आसले. पण 5,000 एक 100 लोकांक 120 लोकांक ते पयत आत्म्याचे देणे फावो जाता.